नमस्कार. गोंयची जमनी म्हणजे भांगर जाला. भारतभरच्यान लोकांक गोंयांत येवन जमनी घेवपाची आसा. ताचे खातीर गोंयच्यो जमनीचे रेट इतले फास्ट वाडटा आनी ताजे खातीर गोंयची एक अस्तित्वाकच धोको तयार जाल्लो आसा. कारण लँड कन्वर्शन हो एक मोठो बिझनेस जाला. हातूंत भितर हजारांनी कोटींचो सद्याक उलाढाल जाता ह्या लँड कन्वर्शनाच्या हातूंत भितर आनी तातूंत ताजे खातीर एक सद्याक चडावड चालू आसा. कशी गोंयची जमीन चडांत चड लँड कन्वर्ट करपाची फ्रॉम नॉन सेटलमेंट टू सेटलमेंट. कारण द मोमेंट ही लँड नॉन सेटलमेंट टू सेटलमेंट जाता तेन्ना त्या जमनीचो प्रायस कितलेशेच पटींनी वाडटा आनी हातूंत भितर सगळे खास करून राजकारणी आनी बाकीचे लोक हात धरून घेतात. सो अशे तरेचो हो सद्याक खेळ गोंयांत चालू आसा आनी हातूंत भितर सगळे तरेची इरेग्युलरिटीज, करप्शन सगळीच गोश्टी हातूंत भितर घडटा. आमी पळयली जाता तितलो आमचे जे राजकारणी आसात, जे पॉलिटिशियन आसात, ते जाता तितले लँड कन्वर्ट कशें इजी करपाक मेळटलें हाजे खातीर कायदे हाडत आसात. गोंयचें अस्तित्व कशें राखतले, गोंयची हीत कशें सांबाळटले, गोंयच्या लोकांचे बारीक लोकांचे जमनी कशे प्रोटेक्ट करतले, हें खरें म्हणजे पळोवपाचें आमच्या राजकारण्यांचें आमच्या जे पॉलिटिशियन आसात, जे विधानसभेत जे बसतात तांचें आशिल्लें. पूण तांची सद्याक पळयत जाल्यार तांचे मेन ऑब्जेक्टीव दिसता की चडांत चड लँड कशें कन्वर्ट करपाक मेळटली, कशें इजिली हें सगळें करपाक मेळटलें, रुल्स एंड रेगुलेशन्स फाटार मारून हें सद्या ऑब्जेक्टीव दिवचें पडटा. आनी ताजेच खातीर हाजे पयलीं एक एक अमेंडमेंट टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग एक्टा भितर हाडिल्लो तो म्हणजे 17(2). हो 17(2) सेक्शन इंट्रोड्यूस करून हे लँड कन्वर्शनचे पयलींचे जे प्रोसेसीस आशिल्ले ताका बगल दिवन जाता तितली फास्ट लँड कन्वर्शन करपाचो हो प्रोसेस आशिल्लो. स्ट्रेट अवे लँड नोटिफाय करून बजेटान भितर ती लँड कन्वर्ट जाताली. सो अशे तरेची ही लँड कन्वर्शन्साची वेगवेगळे अमेंडमेंट्स चालू आसा. ताजे नंतर आतां ह्याच वर्सा फेब्रुवारीन नवो अमेंडमेंट हाडलो तो म्हणजे 39A. हे 39A एक्टान टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचो जो चीफ टावन प्लॅनर आसा ताका सामके फूल रायट्स दिले ही खंयचीय लँड कन्वर्ट करपाची. सो ही जी सगळी अमेंडमेंट जाता ताजे अंडर मोठ्या प्रमाणाचेर सद्याक दोनी सेक्शनां यूज करून मोठ्या प्रमाणाचेर लँड कन्वर्ट गोंयांत जावपाक लागले. एवरी वीक अशी कितलीशीच नोटिफिकेशन येता, हजारांनी स्क्वेअर मिटर लँड एवरी वीक कन्वर्ट जाता. सो हें गोंया खातीर घातक आसा. गोंयची जी ग्रिनरी आसा, गोंयची जी इकोलॉजी आसा ताजे खातीर घातक आसा. कारण ही जी लँड जी सद्याक कन्वर्ट जाता ती चडशी लँड कन्वर्ट जाता ती एक तर पॅडी फिल्ड्स आसा, नाजाल्यार आमचे दोंगर आसा, मावंटन्स आसा, इकोलॉजिकल सेन्सिटीव एरियाज आसा, NDZ आसा. सो अशे तरेच्यो लँड सद्याक कन्वर्ट जावपाक लागल्या आनी ताका कसलेच तरेचें प्लॅनिंग ना. सो जे रिजनल प्लॅना भितर जे गोश्टी आमी लँड यूज पॅटर्न जो तयार केल्लो तो आतां खंय तरी ताका शेणला आनी ताका कसलोच व्हॅल्यू उरूंक ना. कितेंय खंयचीय लँड कन्वर्ट जावपाक शकता अशे तरेचो कॉन्फिडन्स म्हाका दिसता आतां ह्या इवन बिल्डरांक आनी बाकीचे जे कोण लँड शाक आसा तांकां आयला. आनी ताजें कारण अशेंच आसा हे 39A आनी 17(2) हे दोन सेक्शनां आहा ही ह्या हाका रिस्पॉन्सिबल आसा. सगळ्यांक खबर आसा कितें आसलें त्यांनी जो आमी विधानसभेत अपोज केल्लो आमी सांगलेलें की 39A हाडले जाल्यार हेजो मिसयूज करपाचो खूब प्रयत्न जातात, मिसयूज करतले आनी खंय ना खंय आमचो जो एनवायरमेंट आसा हो काबार जातलो. आतां हितून आमी पळयता की हें आतां जी इतली जोरान अमेंडमेंट चालू आसा, इतली लँड इतल्या मोठ्या प्रमाणाचेर कन्वर्ट जायत आसा, पूण चड हाजेर बोवाळ दिश्टी पडना. खास करून आमचे MLAs तर तसो हाजेर व्हडलो आवाज काडटना दिश्टी पडना. कारण खबर ना कितें तें. कारण तांचो एक तरेचो इवन असेंब्लीन सुद्दां आमी परफॉर्मन्स पळयले तेन्ना विश्वजीत राणे बद्दल तांकां मातसो एक आपुलकी आनी कळवळो दिश्टी पडटालो आनी चड ताचेर एटॅक जायनाशिल्लो. फक्त कांय एक्टिविस्ट ह्या हाजे विरुद्ध आवाज काडटा. मदीं एक मातशें एजिटेशन तयार जातालें, बिल्डअप जातालें. इवन टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचेर वचून तांच्यांनी एजिटेशन केलें, मोठो बोवाळ जालो आनी हें एजिटेशन बिल्ड जाता सडनली सुभाष वेलिंगकर हांणी एक कॉन्ट्रोवर्शियल स्टेटमेंट केलो सांत फ्रांसीस झेवियरा बद्दल आनी ताजे नंतर हें एजिटेशन डायवर्ट जालें आनी हें जें लँड कन्वर्शनाचें अगेन्स्ट एजिटेशन आशिल्लें तें ऑलमोस्ट थंड जालें आनी तो एजिटेशन डायवर्ट जालें सुभाष वेलिंगकराच्या स्टेटमेंटाच्या कडेन. सो अशे तरेन आतां सद्याक ऑलमोस्ट सगळें वातावरण थंड जाल्लें आसा. लँड कन्वर्शन इतली जावन सुद्दां कांयच मोठो इशू गोंयांत घडना. कांय लोकांनी इवन हायकोर्टान हे दोनी अमेंडमेंट्स चॅलेंज केल्ले आसा.
पूण अजून पर्यंत ताजें कांय आउटकम येवं ना. ह्या सिच्युएशना भितर एक बरी गोष्ट जी घडली ती गोष्ट म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे MLA विरेश बोरकार हांणी काल प्रेस कॉन्फरन्स दितली आनी तांणी एक तरेचो एक्सपोजे केलो. एक बेधडक तांणी एक गोष्ट मुखार हाडली. 39A ह्या सेक्शनाचो कसो गैरवापर जाता आनी खास करून राजकारणी आनी बाकीच्या लोकां खातीर फायदो करपा खातीर हो बिल्डर लॉबी वा बाकीच्या लोकांक असले तरेच्या लोकांक फायदो जावपा खातीर हे 39A कशें यूज जाता हाजें तांणी एक बेस्ट एग्जाम्पल विथ प्रूफ काल मांडलें. ताच्या तोंडांतल्यान आमी आयकुया. आयज हे 39A जे हाडलेले आसा TCP एक्टा अंडर हे अमेंडमेंट जे चेंजीस केल्या हे फक्त हाडला ते बीजेपीच्या ज्या आमदारांक बीजेपीच्या सपोर्टरांक बीजेपीच्या लिडरांक खंय ना सपोर्ट करपाक हे कित्याक लागून म्हणटा. आतां हो आसा सिरियल नंबर 6. आता सिरियल नंबर 6 ह्या प्रोपोजल जो घातला हो सिरियल नंबर 6 आसा सिल्वेरा इनलँड वॉटर ट्रान्सपोर्ट प्रायव्हेट लिमिटेड. आता हो कोण सिल्वेरा इनलँड वॉटर ट्रान्सपोर्ट लिमिटेड सर्वे नंबर 127/5. आता हितून भाटीम विलेज पंचायत जी आसा भाटीम विलेज पंचायत ही प्रॉपर्टी आसा आनी तुम्ही पळयता आसतले हांगा बरयल्यार रिप्रेझेंटेटिव्ह बाय फ्रांसिस्को सिल्वेरा. आता फ्रांसिस्को सिल्वेरा कोण हो आदलो बीजेपीचो सावंतवाडी मतदारसंघाचो आमदार फ्रांसिस्को सिल्वेरा आनी जी कंपनी आसा हे कंपनी त्यांचे जे हे आसा पार्टनर्स आसा बोर्ड मेंबर आसा आंतोनियो मॅन्युअल सिल्वेरा आसा आंतोनियो पिलेनो आसा फ्रांसिस्को सिल्वेरा आनी बेनी सिल्वेरा हे बोर्ड मेंबर आसा अकॉर्डिंग टू कंपनी हे. आता तुम्ही पळयता आसतले ही जी प्रॉपर्टी आसा 127/5 ही भाटीम विलेज पंचायत प्रॉपर्टी आसा ती पार्टली नॅचरल कवर आसा पार्टली नॅचरल कवर विथ NDZ and heritage trail along the eastern border. आता ही प्रॉपर्टी टोटल जी एरिया आसा ती मागता ते सेटलमेंट करची आनी ही सेटलमेंट करून कितें कोणाक तरी भायल्यांक विकपाची. आता हे चालू आसा हे खंय ना खंय ते भायल्यांक विकपाक सोदता. हांगा जो एंटायर जो तेंच्यांनी प्रोपोजल घातला तितून टोटल एरिया जी आसा तेंची ती 9,900 स्क्वेअर मिटर आसा आनी जी प्रॉपर्टी आसा ती जी तेणे कन्वर्ट करपाक घातल्या म्हटल्यार लँड यूज चेंज करपाक घातल्या ती 8,394 आसा. आता 8,394 लँड यूज चेंज हो जागो जो NDZ आसा नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा थंय सकयल लेक आसा हो भाटीम लेक एक फामाद लेक. ह्या लेक वेटलँड म्हणून डिक्लेअर जालें नोटिफिकेशन आसा. ह्या नोटिफिकेशन तोच सरकार जो बीजेपी सरकार आसा तोच डिक्लेअर करता हे नो डेव्हलपमेंट स्लोप प्लस वेटलँड म्हणून आसा हे नोटिफिकेशनूय सांगता तुमकां. नोटिफिकेशन आसा 11/2 GSW 2022-2023 1/1674. या नोटिफिकेशन अंडर 1,67,869 स्क्वेअर मीटर लोकेटेड एडमायरिंग टू द भाटीम विलेज हो लेक वेटलँड म्हणून डिक्लेअर जाला. आता हो लेकाच्या सायडीकूच हो जो जागो आसा हो जागो आयज कन्वर्जनाक घातला आनी तितून TCP जो आसा आता TCP बोर्डाक तेंचो हे गेल्लो. आता TCP बोर्डान तेंका 5,500 स्क्वेअर मीटर आता हेचेर तुम्ही पळयला आसतले ऑलरेडी रिकमेंडेशन धाडला. Recommended area of 5,500 square meter within the premises gradient for the change of zone. आता from partially natural cover with NDZ to settlement. आता TCP डिपार्टमेंट आपणाचे जे कोण लाडके म्हटल्यार लाडके आता तुम्ही महाराष्ट्र म्हणटाले लाडकी बहिणा योजना हाडल्या तशे हे लाडके भाऊ हाडल्या काय तुमचे हे तुम्ही आपणाचे जे आसा तांकां कन्वर्जन करून खंय ना खंय ह्या 39A थ्रू बॅकडोर एंट्री म्हटल्यार तांकां कशें आमी बरें करतले तांकां कशें आमी हे करतले तिसवाडी तालुक्यांतलो गोवा वेला लागीं एक शांत असो गांव आसा. थंय डोंगर आसा बरी वेजिटेशन आसा. त्या शिवाय एक लेक आसा जो लेक ऑलरेडी वेटलँड म्हणून गव्हर्मेंटान नोटिफाय केल्लें आसा. त्या शिवाय तो जो फाटलो डोंगर आसा फाटलें जे वेजिटेशन आसा ती फूल एरिया NDZ म्हणून डिक्लेअर केल्ली आसा. नो डेव्हलपमेंट झोन म्हणून डिक्लेअर केल्ली आसा कारण ताका स्टीप स्लोप आसा. सो अशे तरेची ही एरिया आसा ती कन्वर्ट करपा खातीर एक प्रपोजल टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंटान भितर अंडर 39A घातिल्लें आसा. विरेश पुरकाराच्या प्रमाणे ही जी प्रॉपर्टी आसा ती ex-MLA फ्रांसीस सिल्वेरा हाची आसा आनी ताजी कंपनी आसा ती कंपनी ही प्रॉपर्टी ओन करता आनी तांणी एक 9,000 स्क्वेअर मिटर सुमार लँड तातूंत भितर हे लेकाची थोडो जो बफर झोन आसा तो भितर येता.
त्या शिवाय कंप्लीट NDZ येता. ते म्हणटा की ऑलमोस्ट 90% जी एरिया ह्या 9 ठिकाणांतली आसा ती NDZ भितर पडटा. आनी तरी आसतना हे प्रपोजल तांणी कर्मचाऱ्यां खातीर घातलां. आनी आमी हाजे पयलीं पळयलां की अशी सगळी प्रपोजल येता. कितलींय ऑब्जेक्शनां घातलीं, कितलींय सजेशनां दिलीं जाल्यार ताजो व्हडलो फरक पडना. ती लँड कन्वर्ट जावपाची ती जाता. जर अशे तरेच्यो प्रकार घडत आसा आनी हे जर अशेंच चालू उरलें जाल्यार गोंयची हिरवळ, गोंयची ग्रिनरी आनी गोंयचे जे इको सेन्सिटीव जी एरिया आसा त्यो कंप्लीट नश्ट जातल्यो. गांवाचे मातूय पडलेले आसा, त्या आपणाचे धंद्याचे आपणाचे स्वाताचे पडलेले आसा आनी हेजो आमी पूर्णपणे विरोध करता. आनी अशें समज जालें जाल्यार आमी रस्त्यार येवपाक ठामपणे एकटे आसतले आनी गांवच्या लोकांक घेवन आनी आख्खे गोंयच्या लोकांक घेवन हो जो हे आसा प्रोजेक्ट जावं कितें हाडपाक सोदता पळय हेचेर पूर्ण विरोध करतले. सो सीएम आनी विश्वजीत राणाक सांगपाक सोदता की तुमी फकाणां करची न्हू. सांत आंद्रे मतदारसंघाचेर तरी फकाणां करची न्हू. फाल्यां समज TCP डिपार्टमेंटाक आमी परत ट्राय करपाक जाय, प्रोटेस्ट करपाक आनी हें करपाचें ना. हे जाता तितले बेगीन फाटीं घेवचें. कित्याक तुमी जाय जाल्यार येवन पळया थंय आसा कितें सिच्युएशन कितें आसा ती आनी कसो तो ग्रेडियंट आसा तो ग्रेडियंट इतलो स्लोपी आसा. नो डेव्हलपमेंट करपाक जाय तशी मनमानी करता. तुमकां हांगा बसून तुमी पळयता आयज थंय रेस मागो थंय बसून तशेंच केलें तुमी. तसो जो इतलो स्लोप आयज तुमी पळयता ते चलोन देंवपाक बसून घेवचे ना. त्या जाग्याचेर तुमी कन्वर्जनां काडटा, तुमी लँड यूज चेंज करता. म्हणून मात तरी अक्कल आसपाक जाय. आनी ते TCP डिपार्टमेंट हांव परत एकदां जो TCP डिपार्टमेंटाचो टावन प्लॅनर आसा ताका एकदां परत एकदां सांगपाक सोदता. लास्ट टायम आमी येयल्ले एक फावट हांव उठपाचो ना. हांव हें कॅन्सील जावचें उठना. तुमकां हांव परत एकदां सांगता आनी तुमकां तुमी समज फकाणांनी घेतले नाल्यार आमी ओगी रावपाचें ना. एवरी टायम तुमी फकाणां करता आनी एवरी टायम तुमी असली नाटकां करता. आमी परत येतले आनी परत तुमकां कितें दाखोवपाचें दाखयतले. तुमी अशें लायटली सोडची ना. सो सांत आंद्रे मतदारसंघात परत आनी फाल्यां वायनाड सारकी जर ट्रेजेडी गोंयांत जाली जाल्यार अजाप ना. ताजे खातीर जाता तितले बेगीन बिरेश बोरकारान जसो स्टँड घेतला तसो बाकीच्या MLAंनी स्टँड घेवपाची गरज आसा. बाकीचे जे जाणकार लोक आसा, जे एक्टिविस्ट आसा तांणी हो विशय लावून धरपाची गरज आसा. आनी 39A ची अंडर जे गोश्टी घडटा त्यो जाता तितल्यो बेगीन बंद जावपाक जाय.